मोगाचे न्हू. देवाक बुसूक आयलोले न्हू. देवाक नितळ खासान मनान सोदतले न्हू. हो तो स्वर्ग आनी संसार दोनी रुचणार आमचे मदें आसा. ताका सगळ्या काळसान बसूया. सगळ्या खासान ताका नमस्कार करूया. बुक ऑफ रेवल्यूशन chapter 4 verse 8 to 11. चारूय जिव्या रोसनाक एक एकट्याक सो पाकोटे आसले आनी तांकां सोर भोंवती भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबोन आसतना त्यो देवाची रोसना अश्यो गायताल्यो. दीस आनी रात थांबोन आसतना त्यो देवाची रोसना अश्यो गायताल्यो. पवित्र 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 सर ईश्वर देव, सर पदवीदार देव तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. पवित्र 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 सर ईश्वर देव, सर पदवीदार तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले पावटी त्यो रोसना सिंहासना मुखार बसलो आसा आनी सदां सर्वदां येता ताका महिमेची स्तुतीची आनी दिनवासीची गितां गायताल्यो. तितले पावटी 24 जाणटे सिंहासनार बसलो आसा ताच्या पांयां पडटले आनी सदां सवरांची येता ताची पुजा करतले. आपले मुकुट सिंहासनार मुखार उडून ते म्हणटाले, सर ईश्वरा, सर ईश्वरा आमच्या देवा. सगळे बरोबर, सर ईश्वरा आमच्या देवा. आनी एक पावटी, सर ईश्वरा आमच्या देवा. सगळ्या वस्तूंचो म्हणया सगळ्या वस्तूंचो रोसनार तूं. सगळ्या वस्तूंचो रोसनार तूं. तुजे कुशीन त्यो रचून आयल्यात आनीक वस्तूंक लागल्यात. देखून तुजी पदवी ओळखून सगळ्यांनी तुका महिमा आनी भोवमान दिवूंक फावो.
तो स्वर्ग आणि संसारचो रोसना हांव तुका नमान करता. तूं म्हजो रोसणार म्हूण सोत मानता. तूं आसा आसलो आनी सदां काळ आसलो देव म्हूण सोत मानता. तूं दिसनासलो देव ह्या दिसत्या रुपान मनशा मदीं आयलो म्हूण सोत मानता. तूं जिवो देव म्हूण सोत मानता. तूं युगांचो काळांचो देव म्हूण सोत मानता. तूं आल्फा ओमेगा म्हूण सोत मानता. तूं सुरवात आनी शेवट म्हूण सोत मानता. तुका सगळी पदवी आनी महिमा आसा. सगळ्या रोसूंचो तूं रोसणार म्हूण सोत मानता. Favor, you got to me, Alpha Omega, Urumani Shivu, Survatikta. Sasling tujenna Sumya tuka muima favor. Sumya tuka muima favor. Sumya tuka muima favor. Ivada ki srishti अख्खे मनिस्कूल दुनिया तुका आवडटा. आनी तूं एकटोच जिवो देव, जेता तो देव, आसलो तो देव, सर मनशांचो रोसना म्हूण तुका बुजून वाकणटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Of praise, God of the ages, Alpha Omega, the beginning and end. Worthy of praise, God of the ages, God of the ages, Alpha Omega, Alpha Omega, the beginning and end, the beginning and end. Ancients of days, reigning forever. God, you are worthy of praise. God, you are worthy of praise. God, you are worthy of praise. Vakani tuka, Devasuka, Chideva, Sabri Chirusta, Hala, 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 Shirla, Hala,
오웨 सुर बांधल बसंली सुटका दी प्रकाश आणि पवित्र बोल जेसु तुझी पदवी आमकां दी दुनिया जेसु सुर वायटाची जोईत आमकां दी जेसु ताळणेची जोईत दी जेसु खाळो खान उजवाडली जेसु Jesus, you are, Jesus, Jesus, change your heart and mind and soul, we surrender. Jesus, आमची काळजां मना बदून जेसु आमकां तुजी सुक्तीन बळान भर जेसु पातकी वस्कुद आमी शांती समाधान दी जेसु आमचो ताळो आयकून घे दुनिया जेसु
जेसू आमचो भार तुका उबारता जेसू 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 Praise the Lord. The Lord. Hallelujah. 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 पाहून आम्ही हांगा सुरची बेट देवाक बुजता आनी थोडो वेळ आमी बुसले खातीर व्हडल्यान एक ताळेची भेट आमी देवाक भेटोवया व्हडल्यान देवाक आर्गां महिमा वाकाणे दिनवस संख्या हालेलुया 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 बाबडीनो आमी नियाळ करता भावार्थ कित्याची नियाळ करता भावार्थ. भावार्थ आनी भावार्थ दिसना ते वस्तू आसात म्हूण घडचे ना तें घडटलें म्हूण देवान सांगलां तें आमी स्वत मानून रावता ताका आमी म्हणटा भावार्थ म्हणटरी आमी पयलें भावार्थ बेश्टो हें ना भावार्थ देवाची देणे. देणें हें कोणाक तूं देवान दिलें जाल्यार आमी घेवपाचें पूण सदां देवा कडेन आमी कितें करूंक जाय मागचे. मागूंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हण एक एकट्यान आपापल्या हें देणें मागचें आतां भुरगीं सगळीं आवय बापाय कडेन कितें मागतात मोबायल आनी मोबायल मागता ती जाता आसतना मोबायल घेवन येतालें नोका हांव कित्याक जाय ते घरांनी वयता हांव सगळे ल्हान भुरगीं तांकां मोबायल हातान धरून कळना तेंची बोली मोबायल उडयलो कडेन आसताय उडय कित्याक गो बाय ताचे लायन तो मोबायल घेयला ना फादर तो म्हजो जीव खाता त्या मोबायलात जीव हांव न्ही आनी मागीर मोबायल कोणाक जीव खाता भुरग्यांचो न्हिदोंक दिना शिकोंक दिना पयलीं आवय बापूय भुरगीं आपलो जीव खाता म्हूण कोणाक दिता चल म्हजो जीव खाता मरे तूं मोबायलात जीव हा आनी मागीर आख्खे जिवीत भर मोबायल कोणाचो जीव खाता भुरग्याचो चडशे आवय बापूय भुरगीं आवय बापाय कडेन भावातीची वस्तू मागोनात मागता तूं मामा
मागीर बरो बायबल घेवन दी गे म्हणला कोणाय गे न्ही म्हणला ना मामा म्हाका एक बरें रेतीरा व्हर गे म्हणला ना मामा चल या गे आमी मिसा या गे चल या गे चल म्हणटा तूं पिकनिकी व्हर डिस्को व्हर जेवणां व्हर पार्टयांक व्हर वय ना भावात भुरगीं मागोनात आनी मागले जाल्यार पसून म्हाका दिसता आमकडे आसलें हांव नको मागलें जाल्यार दिवपाक आवडे भावात आसा जाल्यार आवय बापाय कडेन हांव तुमी पळयात भावात मागलो जाल्यार बाबाताची वस्तू मागली जाल्यार तांकां दिवपाची ताकूत आमकडे आसा जाल्यार हांव नको बाळी आवय बापूय सांडली आनी भुरगीं बी हे सांडलेले सगळे आवय बापायक आनी भुरग्यांक देवाक उबार म्हणया हालेलुया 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 म्हणून बाबात देवाची जेणे आमी मागूंक जाय आमी मागूंक जाय देवान हें देणें आमकां दिवचें म्हूण भुरग्यांक आवय बापायक पाद्रींक माद्रींक हें भावार्थाचें देणें दर दिसाक आमी कितें करूंक जाय मागोंक जाय दुसरी वस्त आमी नियाळ केलो भावार्थ कसो वाडटा भावार्थ कसो येता भावार्थ येवपाक एक एकदम गरजेची वस्त कितें करूंक जाय कितें करूंक जाय हा देवाचें उतर वाचूंक जाय वाचपाक जाय देवाचें उतर दोळे देवान दिल्यार देवाचें उतर कान दिल्यार देवाचें उतर आयकूंक जाय आयकूंक मन दिलां देवाचें उतर आनी काळीज दिलां देवान देवाचें उतर सांबाळूंक प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भुरग्यांक बातीम दिता आसतना हांव नको तुमी पयले जाल्यार थोडे वेळ आवय बापूय आपल्याच संवसारांत आसतात पाद्री भुरग्याच्या कानान असो खुर्साची कुरू काडटा भुरग्याच्या तोंडार खुर्साची कुरू काडटा आनी कितें म्हणटा आयकलां केन्ना आयकलां दूर एका भुरग्याच्या बातमीन घेता तेन्ना देवाची उतर बेऱ्यांक तेणें कान दिले तशें देवाचें उतर आयकूंक कान दिवंक मोल्याक ताणें कितें दिली जीब दिली तशें तूं काय बी देवाचें उतर पोरगूड करूंक ही जीब मेळूंक हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया पूण Hallelujah. देवान आमकां कान दिल्या ते सगळो गार्बेज आयकूंक न्हू देवाचें उतर आयकूंक आनी जाय जाणां अशें म्हणटात देवा उतर तूं बरें कोण आयकलें न्हू कान खूंय बरें उत्तात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवा उतर बरें कोण आयकलें कान कितें उत्ता थंय बरें. बरें उत्तात हे सगळे बाणशिऱ्याच्यो बेमऱ्या पोताच्यो हेच्यो तिच्यो नाका जाल्ल्यो खबरो आयकल्यो न्हू कानाक लेकून तो वायरस लागता जाणा तुमी हे सगळे बेमऱ्या पोताच्यो बाणशिऱ्याच्यो खबरो आयकल्यो जाल्यार कानाक लेगून कितें लागता वायरस लागता आनी मागीर मागीर एक वेळ येता आयकूंकूय येना खंय पूण देवाचें उतर आयकोंक जाय देवाचें उतर आयकूंक आयकूंक जाय देवाचें उतर जीब दिल्या उच्चारूंक जाय पोरगोड करूंक जाय कोणाक सांगूंक जाय कितें जीब दिल्या ती देवान दोळे दिल्यात देवाचें उतर वाचूंक मोबायलाचेर सगळो गोत आसूं येता पूण हें वाचूंक जायना आनी ताका लागून आमचो भावार्थ वाडोना भावार्थ वाडना दुसरें हांवें तुमकां सांगलें देवाचें उतर म्हळ्यार एक बीं कितें बीं जाय जाण आमी बियां घालता दुदी जाय जाल्यार दुद्याची कितें करूंक जाय बी घालूंक
बी घालूंक जाय समज भेंडे जाय जाल्यार भेंड्याच्यो बियो घालपाक जाय बियो घालपाक जाय आज बियो घातल्यो आनी फाल्यां भेंडे जाले कोण तुमगेर कोणागे असले भेंडे आहात ना आमकांय थोडे आण दियात आं काल कोवातो रोयल्लो काल आज कोवात एक माड भरून भरून नाल जाले सारके हेसले आडसर आसा पेजात होय आहात कोणागेर ना आसूं जाय आसलें न्हू म्हणटरी हे भेंड्याच्यो बियो घातल्यो आज घातल्यो फाल्यां ताका भेंडे फाल्यां किल्लो ताल्ले खबर ना किल्लोक लागून दीस लागतात ताका भेंड्याची बी घातल्या तिका मातयेन घालूंक जाय ती खंय सांग कितून घालूंक जाय गो मातयेन घालूंक जाय फातरान घातले म्हूण किल्लो ना कांट्यांनी घातली म्हूण ती माती आसूं जाय दुसरें ताका उदक वारें ताका सुर्याची किरणां ताका सारें वेळार वेळार ताका जेवण जाय भेंडे कितें जावपाक वाडपाक वाडपाक आनी मागीर ताका भेंडे जावपाक दुदी तेजी वाल व्हड जावंक जाय येदी वाल जाल्यार येदी वाल आहा आनी ते घेत दे दुदी पयल्या तुमी ना येदी येदी रोपी कसली दुधनीची पूण दुदी केदी रे बाबा येदे पयल्या ना ना ती वाल बरी जावपाक जाय ती बरी गोट आसूंक जाय कितें पडपाकू दुदी पडपाक जाय भावा तुय बी एक धाकटें बी धाकटें बी तें रोयलां तें कितें करूंक जाय शिंपोंक जाय आमचो बाबाट देवाची उतर हें बी बाबाटाचें बी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या काळजान घातलें पूण कोण जाणा सुकोन खूंय सांडलें म्हूण देखून हे रेतीराची देवाच्या उतराची संस्काराची आमकां गरज हालेलुया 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 भावात वाडूंक देवाची उतर बी भावात वाडूंक देवाची उतर भावाताची बी आयक उचार मनान नियाळ आनी कितें कर वाच आनी काळजान सांबाळ सांबाळून दवर एका शुभवर्तमानान आमी कुर्साची कुरू काडटा म्हळ्यार हे मनान नियाळूंक दी देवाची उतर करपा दी देवाची उतर मनान नियाळूंक देवाची उतर तोंडान उच्चार कोरगोट करूंक आनी देवाची उतर काळजान सांबाळूंक दवर एका शुभवर्तमानाक कितें करता कितें करता आमी कोणा खबर खंयच्या वयता ट्रेन खबर ना ट्रेन खंयच्या वयता काय आनी कित्याक खंय वयता ती नको म्हणटरी जेजू क्रिस्ताची शुभवर्तमान म्हणटा आमी तेन्ना अशी हें देवाची उतर म्हज्या मनान नियाळूंक म्हाका करपा दी हें देवाची उतर म्हज्या ओंठांनी पोरूर करूंक म्हाका तुजी शक्ती दी आनी मेळ्ळोलें उतर काळजान बाळगून दवरूंक म्हजें काळीज मन तुका उक्तें करून जावं दी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणून बाबात कसो गोड जातलो बाबात ताची सारें कितें बाबात गोड जावपाक साऱ्याची गरज झाडां रोयल्यान झाडां गोड जावपाक साऱ्याची गरज मातयेची गरज कितें ती माती पयलें म्हणल्यार माती आमचें दुरसाचें मागणें पर्सनल प्रेयर खासगी मागणें भोंवतना चलतना सगळे वेळार तुजें ल्हान ल्हान मागणें देवा कडेन उलोवप देवाचे सांगाताक जेवप देवाक बोगोर बोगोर तुजे बरोबर देवा हांव ही वाट चलतां सुखाची दुखाची पिडेची संघर्शाची उल्हासाची पयलें सारें तें म्हळ्यार युरिया न्हू घोडये म्हणटाय तें न्हू हाडांचें न्हू बाबातचें पयलें सारें
म्हणल्यार आमचे मागणे. दोन भशेन मागणे, तुझे खासगी मागणे. दुसरें समुदायाचे मागणे, कम्युनिटी प्रेयर. फामील दूर साक एकठांय जाता आनी मागणे कोत्ता. समुदाय एकठांय जाता आनीक मागणे कोत्ता. शेजारी सोयरी दारी एकठांय जातात आनी मागणे कोत्ता. हे समुदायाचे मागणे. आनी मिसाचें बलिदान हे आमचे आनी व्हडले समुदाय. हे मागण्यान तूं भोगतीन वांटो घेता तेन्ना तुज्या भावार्थाक सारें मेळटा आनी तुजो भावार्थ गोड जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दुसरें भावार्थ गोड जावंक तें म्हळ्यार प्राचीत आनी उपास. तुजो आनी म्हजो भावार्थ गोड जावंक प्राचीत आनीक दोडवण कोर, उपास कोर. केन्ना तुजो भावार्थ आलता दोलता सांडटा अशें दिसता. तुज्या घराचें थारूं व्हडें कितें जाता बुडटा अशें दिसता. जिवितांतलें वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दोरयेन व्हडें हालता दोलता तशी सोंपी मोशी देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. म्हणून जिविताचें घराचें व्हडें आलता दोलता तेन्ना उपास कर. कितें कर? उपास कर. एक मागणें कर, दुसरें उपास कर. तिसरें उपास म्हणटा तेन्ना तुजे कोण फ्रेंडाकूय बी सांग, आगो बाय आयज म्हजे खातीर कोट्टाले एक उपास करून. वो तुज्या घरान कितें तरी खंयचो सांडलोलें हा, तुका दिसता आयज देवाची दारां उदीक बरे भाशेन मारूंक जाय, उपास कर. आनी तेन्ना हे दोन वस्तू आसत जाल्यार भावार्थाक सारें मेळटा, भावार्थ गोड जाता. पयली वस्त कितें? मागणें. दुसरी वस्त कितें? उपास. उपास. आयचे उपास कुपास सगळें सोडून आमी आनी आमगेले चालू आहाय उपास. वर्साक 12 म्हयने उपासूच मारताय आमी नाचया उपासार. ते उपास प्राचीत म्हणटे सगळें कितें जालें गेलें. आदी काजरां लेकून केन्ना केन्ना काजरां जायनासलीं. आतां वर्साक 12 म्हयने काजरां. आदी अश्यो बर्थडे बी व्हडल्यो जायनासल्यो. आतां थोडी म्हाका कोण सांगता, फादर आयज आमगे स्विटीगे बर्थडे हूंय. स्विटीगे बर्थडे आनी केक हातयल्या फादर, आमी केक हाडल्या. फादर यो बर्थडेयाक कोणाक गेली स्विटी के हूंय. म्हाका दिसलें तेंगे कोण स्विटी म्हण चेडूं बी आहलें आसतलें म्हूण. आहा म्हूण म्हाका नोको म्हणलें. हांवें म्हणलें स्विटी कशें आहा गो तुजें? आनी आपय गो ताका. आपयलें. कोण पयलें स्विटी कोण? सुणें. ना चिकन केलां हूंय आनी पुलाव केला हूंय. कोणाय बर्थडेक म्हणल्यार आयज सुण्या गेल्यो माजरां गेल्यो सगळे आमगे उपासूच. सगळे आमगे कितें? उपास. उपास तुमी पळयात. प्राचीत उपास म्हणजे आमचे हा दिसता तुमकां हा म्हणून. कोणा गरीब कोणी जेवण बी ना जाल्यार तेश उपास कुपास जाल्यार सगळे आमगेले. पूण बाबात गोड जावंक एक मागणें आनी दुसरें ते म्हळ्यार उपास प्राचीत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी ह्यो वस्तू वरवीं हे बाबात गोड करून आमी जायत्यो वस्तू करूंक शकता. पळयात मार्क चॅप्टर 9, मार्कुचें शुभवर्तमान 9 विसर 23.
Mark chapter 9, verse 23. पूण जेजून ताका सांगले, तुज्या जाता जाल्यार अशें सांगताय, भावात धोतात ताच्यान सगळें जाता. भावात दौरता ताचें सगळें जाता भावात दोन भावात गोड ना ताच्यान कांय करूंक जायना. जायना. हांव नको गेल्ले मायाक एक सारकें वादळ जालें अशें आयिल्लें. वादळ माया म्हयन्याक पावस आनी वादळ सगळीं घरां आनी दारां आनी लायटी हांबे आनी सगळीं झाडां पडून जावंक ना अशें जाल्लें. खंयचीं झाडां पडलीं जाणा, जे झाडाचीं मुळां कितें जाल्लीं, अस्को जाल्लीं, तीं झाडां कितें जालीं रोखडेंच पडलीं. जे व्हडले व्हडले आंबे तांकां रोंटो पडलेलो, तांकां मोयें पडलेलें, तांकां दुयेंस जाल्लें आनी ते कितें जाल्ले बाबडे अस्कोच जाल्ले, वीक जाल्ले. ते कितें जालें, एक वादळ मारनाका सकयल पडले. हांबे थोडे न्हू आमगेले नॉर्थासान सावथा पावले, सावथासान नॉर्था पावले. ते बाबडे एशे कोन्न आहले, वारें अशें मारनाका रोखडेच पडले. 2-3 दीस लायट लेकून ना. हांव नको तुमगे आहली जाल्यार लायट लेकून आसना. अशीं जायती पावटी भावार ताची लारां मारतात, भावार ताची सुनामी येतात आनी आमकां हुस्कोत आहले आमकां रोखडेच कितें केली, सोकलाक उडयली. ते अशें सिसांच्या जिवितान घडलें. ह्या वेळार सिसां कडेन देंवचार काडूंक जालें नात, देंवचार काडूंक जालें नात. बट जेजू तांकां सांगता, देंवचारा सवें काळुका सवें झुजतलो जाल्यार, देंवचारचे सावळे लागीं झुजतलो जाल्यार तुवें ही 2 वस्तू करूंकूच जाय. एक म्हळ्यार मागणें आनी उपास. मागणें आनी उपास नासतना देंवचारा कडेन, संवसार कडेन, पिडे कडेन झगडोंक उक्ती करात. मार्क चॅप्टर 9 verse 29. ताणें ताका सांगले, ताणें तांकां सांगलें. कितें सांगलें? असली जात कोणाचेच पदवेन काडून उडोवंक जायना. देंवचाराची सावळी, पिडेची सावळी कोणाचेच पदवेन काडूंक जायना. जायना. मागीर बोगोर मागण्याचे पदवेन बोगोर मागण्याची पदवेन काडूं येता. पूण मागणें आनी उपास आमचो भावार्थ थिरायता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आज भावार्थची लारां मारल्यात, भावार्थची लारां मारल्यात. घरां कितें जालें बाबडी, कोसळून पडलीं. कित्याची बांदलोलीं घरां? मातयेर बांदलो जायत, पूण रेंवेचेर बांदलोलीं घरां. कित्याची बांदलोलीं? रेंवेचेर बांदलोलीं घरां. मातयेन बांदलीं म्हूण घरां मोडोनात. हांवें थोडीं घरां पयलीं, हांगा लेगून थोडीं घरां पळयतात, म्हाका जीव आसून दोस भोगता. बरी सामकी तांबडी तांबडी भाव, काय सो ब्युटिफूल हावजीस. एक पेंट बी कितें हाडा, बरी दिसता ती. आय एन्जॉय दॅट. थोडीं घरां पळयता आसतना न्हू, भाव काय बरीं घरां ही. हे भुरगे धोत्तले काय मोडून भायर मारतले. मातयेची घरां कितलीं वर्सां जालीं. ही बेश्टी पेंट केल्या, तेतून भितर कळम आयल्या. कोणाक? लोकांक घातला तेका कळम आयल्या. ती मातयेची घरां ते बरे हुशार, बरे कापसाचे मनीस ते कळटात. ते वावरा वरवीं ते कितले कापुसाचे मनीस, कितले हुशार मनीस, कितले खोडेगांद मनीस ते वावर वरवीं कळटा. पूण त्या घराक मातयेन बांदलें म्हूण घर मोडना. पूण घर तुवें कोणाचेर बांदलां? रेंवेचेर बांदलोलें घर मोडटा. देवाची उतराचेर बांदलोलीं घरां, खडपार बांदलोलीं घरां.
देवाच्या उतरा प्रमाणे जी येतात ती कुटुंबां कसली खोडबार बांदलेली कुटुंबां. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया देवाची उतर आयकोता नियाळटा कारसान दवरता तो मनीस ताचें घर खोडपार बांदलोलें घर. कित्याची बांदलोलें घर कडपा खोडपार बांदलोलें बाबातेचें घर. तें घर आलोवंक कोणाक सोबती ना. तें घर आलोवंक कोणाक सोबती ना. उरलोली रेवेर बांदलोली बेश्टी भायल्यान ताका लिपूड काडला. भितर ताका कांय ना. ती रोखडाच कोसळून पडटात आनी ती पिश्या मनशाची घरां पिसाट मनशांनी घरां खूंय बांदलीं आनी शाण्या मनशांनी खूंय बांदलीं. पळोवया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24. मातेवाचें शुभवर्तमान 7वां आविसूर वळी 24 ते 27 पेज नंबर 1777. देखून ही म्हजी उतरां आयकतात देखून ही म्हजी उतरां आयकोतात. आनी म्हणूया सगळीं म्हजे फाटल्यान म्हणा देखून देखून ही ही म्हजी म्हजी उतरां उतरां आयकोतात आयकतात आनी आनी ताची तांचे प्रमाणे प्रमाणे चलतात. चलतात. ती ती आपलें घर आपले घर खोडपार कडपार बांदलोल्या बांदलेल्या एका एका शाण्या शाण्या मनशा सारकी. मनशा सारकी. आयज चड शाणे गरोबे नात. भोव थोडे मेसूंक मेळटात ते. आयज पिसाड्याचे घराबे चड. देवाची उतर ना देवाची उतर पाळयनात ते पिसाड्याचे घराबे. आनी मागीर सगळे सांडल्यात. आमचे लग्न पळयात लग्न जाल्ले संस्कार पळयात कुटुंब पळयात भुरगे आवय बापाय मदीं संबंद पळयात. पूण चडशे घराबे आमचे पिसाट्याचे. तांकां तांचे घराक तांणी बुन्याद घातल्या पयशांनी बुन्याद घातल्या व्हडपणान गर्वान बुन्याद घातल्या संवसारान देवसारान पातकान. आनी ते केन्ना हालोयत म्हूण सांगूंक खडप आसा ते कोणाचें हालोवपाक जायना. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक सांग एक म्हाका युट्यूबार एक बरें पळोवपा लागलो दोंगर तो येदो व्हडलो दोंगर तो आख्खो दोंगरूच म्हणल्यार एक फातर व्हडलो फातर तो आतां दोंगर हो दोंगराचो फातर श्रीलंकान आहा. तेजी कितलो व्हडलो आनी झाडां बी कांय ना तेका फकत फातरूच आख्खो दोंगर एक फातर. कोणाचे दुखलो जाता तो ते दोंगरार तेंगे सिटी बांदली त्या दोंगरार व्हडलें तोडें बांदल्यात ते दोंगरार आतां. आनी दोंगर कितें फातर. पूण देवाचें उतर आयकतात नियाळटात आनी त्या प्रमाणे जियेतात. ती खोडपार बांदलेलीं घरां ती शाणे मनशां. प्रेज लॉर्ड Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मागीर पिसाड्याचें आयकात आतां. पाऊस पडलो उदकाचे लोट आयले वादळ सुटले आनी ते घरार मारले तरी ते मोडले ना कित्याक ते कडपार बांदलोले. सहज म्हणलें न्हू जिवितांत दूख येता प्रश्न येता पिडा येता जिवितांतलें व्हडें हालता आनी दिसता. पूण जेजूच्या सिसांची आपोसांचें केन्नाच व्हडें बुडलें म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. आयकलां तुमी केन्ना ना. केन्ना वाचलां ना. जेजूच्या सिसांचें व्हडें जायते पडवे हाल्लें वय ना. बोवाळ मारता सायबा आमी बुडटा आमी आमकां पाव बोवाळ मारतात किळास मारतात.
पूण एकूय पावटी मेळना पवित्र पुस्तकान जेजूच्या शिसांचे व्हडे बुडले म्हूण. पावस आयलो, वादळ आयली, सुनामी आयल्यो, पूण ताच्या शिसांचे व्हडे बुडले ना. आल्लें पूण बुडले ना. कित्याक तांचो भावार जेजू क्रिस्ताचेर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मागीर पिसाडायचो भावात कोणाचेर? देवाची उतर आयकोनात, पाळिनात, काळजान दवरिनात ती पिसाट. तेंची गजाल आयकुया. पूण ही म्हजी उतरां पूण आयकून ही म्हजी उतरां आयकून म्हणुया. पूण पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे परमणे चलोनात ती आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारकी. आयज जायते न्हू काजार जातात आनी काजार जावंक नात. हो कोणा प्रॉब्लेम आहा तेंची प्रॉब्लेम सॉल्व करूं, काज जाल्ल्यांकूय देव पावूं. जाय जाणां आंकवार आसात, तांकांय देवान बरो एक पार्टनर मेळूं. पूण जाय ती काजरां बी आयज न्हू किजेर बांदलेली आहात? रेवेचेर. आनी एक म्हाका तरणाटो सांगता, ना फादर म्हणजे सगळें हॉल आनी सगळें बरें जावपा जाय. बरें बाबा, बरें जावपाकूच जाय, हांवें ना म्हणना. बरें जावपाक जाय, कितें कोत्ता तें बरें जावपाक जाय. ना फादर काजार एकू दीस न्हू. अरे बाबा म्हज्या, कोणें सांगलें तुका काजार एक दीस म्हणून? काजार एक दीस म्हणून कोणें सांगलें? अरे इतल्या लाखांनी पयशांक तूं उजो घालताय. होय ना, काजार एकू दीस न्हू. काजार एक दिसू, काजार एक दिसू. होय ना, काजार एक फावटी, पूण काजार एक दिसू. काजार आख्खे जिवितान कितें करूंक जाय? जियेपाक जाय. ती बायलेक विस्वासी रावंक जाय, ते घोवाक विस्वासी रावंक जाय. जिवितान वादळ मोडां येतात, टाव टिव कोबुसांव सगळीं जाता थिंगा. केसांव ते कोबुसांव सगळें आहात. हे काजार जिवितान कितें करूंक जाय? जियेपाक जाय. ते खातीर कितें केलां तुवें? कांय करूं ना. एका दिसा काजराक तुवें लाखांनी पयसो मोडलो. एका दिसा काजराची तयारी हूंय 2 वर्सां लागली. केले दिसाची तयारी, एक दिसाची काजराची तयारी 2 वर्सांली तयारी कोत्ता. हें हाडूंक जाय, तें हाडूंक जाय, हें बेण हाडूंक जाय, तें जेवण जेवंक जाय, हो सूट हाडूंक जाय, तो हें हाडूंक जाय. कोण आत्तोणें, कोण पत्तोणें, आनी मागीर पत्तोन पडलें काजार बी. रोस काडलो आनी कितें केलें? रोस आनी दोस हे सगळ्यो भायल्यो वस्तू. तुजो बाबात गोठ गोठ बाबा ताची एकूय वस्त करूंक ना. थोडी फावटी सांगता, अरे बाबा कुमसार जालाय तूं. ना फादर जावपाकूच जाय, जावपाकूच जाय. कुमसार जायनासतना काजार जावपा जायना. अरे बाबा आमी सगळे पातकी. तूं आतां घर बांदूंक वेता. आतां समज तुमी घर बांदतात, सिमीट एका कोस घातलो आनी मागीर लागली लेपडोंक गुत्तोलें तें. कितें घालूंक जाय तितून? सिमीट हें सगळें मिक्सर पडोंक जाय. बरें, 10 कायली कोस घातलो आनी 1 कायली सिमीट घातलें. ओके, हा कित्याक सिमीट घायल मुगो आमी तितून लागचें ना. बट बाबाताची बी वस्तू ती सगळी ताका कितें जावपाक जाय? मिक्स जावपाक जाय. सगळो संवसार दवरलो आनी पिसाड्यांची गजाल केली. कंटिन्यू करात. पिसाड कितें केलें तेणी? पावस पडलो. पावस पडलो. बायलेन घोवा कितें म्हणलें? पावस पडलो, बेश्टो पावस उदकाचो. पूण ताका दिसलें उज्याचो पावस पडलो म्हूण. त्या घरान रावपाचें तेगे घर केसो व्हडलें देंवसरा गेलें. तेगे माय आनी हाती सोंसपाची एक दोळी राक्षीन हाच्याच सारकी. म्हाका हांवें काबार केलें जाल्यार
मागीर सोनीक एका सासमाय सर आवय गे हेसो कास्ता चेडूं जावन आसतलें कित शिकोवन धाडलो कोण जाणा सून सून ऊन ऊन धाकटो पावस पडलो आगो बाय हें कुल्यार हिंगा न्हू आं हिंगा दोताय आमी ना ती म्हाका मागा सांग कोत्ता हें कुल्यारा लागून चोकड्यो आगो बाय आयज आयतार चोलायन मिसा वसाय ना तेगे माय येवन येवन आमकां सोतायता मागीर सांगलें खंय चेड्याक सांगलें खंय येतात रातभर हिंगा थिंगा हेडटात आनी मागीर सुशेगाद न्हिदतात मागीर सकाळीं मायन सांगलें आरे बाबा आयज आयतार दारार मारलें खंय आनी बाबा आयज आयतार मातशें मिसा वसात न्हू ना तेगे माय आमगे दारार मारता अरे ऊन ऊन पडलें पावस पडलो कसलो उज्याचो विकाचो मागीर कितें पडलें उदकाचे लोट आयले उदकाचे लोट आयले उदकाचे लोट खंय घराचे मारपाक गरज ना आयज हे घराचे लोटूच म्हणल्यार पुरो म्हाका सांग जीव सोडलो तांकां पोंवपाची बी सोक्ती ना आदी आमी तळ्यांनी व्हाळांनी न्हंय कितें वयताले आतां ते पोंवपा शिकता खंय मोबायलाचेर आयज खेळटाय फुटबॉल खेळटाय ते पूण कोणाचेर मोबायलाचेर ते पोंवपा आनी केन्ना शिकतले म्हणटरी पावस आयलो वादळ आयलें हुंवार आयलो पोंवपाची सक्ती ना भावात गेलो तो मागीर वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें आनी ते घरार मारलें आनी ते मोडले ते मोडलें आनी ताचे सारके घट्टाण जालें तेच्यान कांयच उरलें ना एक फातर लेगून उरोंक ना हे सगळें घेवन गेले आयज असो समाज असली परिस्थिती आमच्या जिवितान आमच्या भविष्यबीन देखून आमकां देवाच्या उतराची गरज हालेलुया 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 जितलो आमचो भावात वाडटा देवाचे उतर आयकता तितले आमी पवित्र आत्म्यान भरता कितून भरता पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरता पळया पवित्र देखुरात जुदासाची चीट Judas chapter 1 verse 20 page number 2240 takti chitti Judas page number 2241 verse 20 दुसरी साइडीन 20 पूण तुम्ही म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जीवित बांधून हाडात कित्याचे बांधून हाडात भोव पवित्र भावार्थाचेर रेंवेचेर न्हय पावसाचेर न्हय रेब्याचेर न्हय काळोखाचेर न्हय देवाचे भावार्थाचेर पवित्र भावार्थाचेर तुमचे बांधून हाडात मागीर आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेमान प्रार्थना करात मागणें करात ओदीक तुमी मागणें कोत्ता ओदीक आमी देवाचें उतर आयकता तितली पवित्र आत्म्याच्या देण्याने आमी भरता हालेलुया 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 भावात मेळ्ळो देवा उतर वाचतें तुवें नियाळ्ळें तुवें काळजान दवरलें मागणें करता उपास करता पवित्र आत्म्यान भरता आनी मागीर तें हें जिवीत तूं दुसऱ्याक भावार्थाची जिवीत ताची गवायकी दिता तें आमी पळोवया 2 Peter भगवीन पेद्रूची दुसरी चीट 2 Peter chapter 1 verse 5 to 7 कितें कोत्ता मागीर
chapter 1, verse 5 to 7. ह्या खातीर क्रिस्ताचेर भावार्थ सांबाळूंक ह्या खातीर क्रिस्ताचेर भावार्थ भावार्थ सांबाळून आनी तुमचे सुगूण वाडोवंक आणि तुमचे सुगुण वाडोवंक क्रिस्ताचे भावार्थ दवर आणि तुमचे सुगुण वाडोय बरे गुण कितें कर वाडय वाडोय मागीर सगळे उमेदीन तुमी वावरूंक जाय सगळं उमेदीन वावराय थोडी मेल्ली मोडी अशी एक पांय व दोन्ही पांय हितून दवरल्या नको तांकां नाच म्हणल्यार नाचपाक जायना तांकां रोड म्हणलें रोडपाक जायना मेल्ले मोडी मेल्ले मोड्या कडेन नाचूं येता ना मेल्ले मोड्या कडेन रडूं येता ना थोडे जिवितान उमेदूच ना जिवितान कितेंय करूं वचत मेल्ली मागणें बाबाचें जिवीत उमेद हाडटा कितें बरें करुया चलया कितें खंयच्यान कितें कसली बरी वस्तू करुया चल म्हजी जाता ते भशेन या मागीर त्याच बरोबर देवाची खुशी जाणो जावंक प्रयत्न करात हां देवाची खुशी देवा हे भावाचें जिवीत जियेता हे देवाच्या उतरा परमें जियेता तुजी खुशी कितें म्हज्या जिवितान म्हज्या घरान मागीर जागृतायेन तुमच्यो वायट बंदोवण्यो दबावच्यो हां जागृताय येता तुजे भितर एक चोत्राय येता तुजे भितर बाबा हें बरें न्हू हें सारकें न्हू मागीर तशेंच आडकुली मध्ये तीर रावात हां आडकोळी सगळ्यांच्या जिवितान आसात आनी सगळ्यांच्या जिवितान आडकोळी आसतल्यो आतां तुमकां हांवें सांगलें जेजूच्या सिसांच्या जिविताचें व्हडें बोगोर बोगोर कित्याक सांपडलें वादळ तुफान मोडाक तुफानाक सांपडलें पूण केन्नाच केन्नाच बुडले ना हालेलुया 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 कंटिन्यू त्याच बरोबर तुमची भक्ती वाढून वेतली हां तुमची भक्ती वाडयतली तुमी पवित्रपण वाडटलें देवा भितर आनी आमचे भितर कितें जातलें संबंद बांदून येतले मागीर अशें सगळ्या भावा भयणीची अपुरबाय तुमी करची हां तूं भावाचें जिवीत भावाचें जिवीत भावपणाचें जिवीत भावाचें जिवीत कशें जिवीत भावपणाचे भावपणाचें एकचाराचें जिवीत हांवें जायते भावाचें उलयलें आनी आमचे मदें भावपण मोग एकचार सजविकाय ना तिका बाबात ना थंय देवूय बी ना जंय प्रिती मोग वाचता जंय प्रिती मोग वाचता थंय देवाची रासा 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 भावाचें जिवीत कशें जिवीत भावपणाचें जिवीत कशें जिवीत भावपणा आमचे मदें तर भावपण ना आमचे मदें भावात ना देव ना मोग ना एकचार ना सोसणीकाय ना शांती ना समाधान ना कुशालकाय ना दुखवता आमी जिवीत कसलें मागीर प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मागीर आणि सगळ्या मनशा लागीं प्रिती मोगान चलचे हां सगळ्यां कडेन प्रिती मोगान चल सगळ्यांक शांती समाधानान चल मागीर हे सुगूण तुमकां आसतीत आनी ते तुमी वाडयत आसच्यात जाल्यार तुमचे जिवीत बेश्टे आनी निर्फल उरचे ना पूण तांचे वरवीं तुमी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक अदीक अदीक वळखूंक पावतल्यात कसलें भावाचें जिवीत कसलें भावपणाचें जिवीत कसलो आमचो समाज कसली आमची समुदाय कसलो आमचो वाडो कसली आमची फिरगोस भावार्थाची आनी भावपणाची जेन्ना आमी मागणी करता उबास करता देवाचें उतर आयकता नियाळटा तेन्ना आमी घडोवंक पावता हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah.
दुनिया आमचो भावात वाडोय. क्रिस्ती भावातची आकांनी गुरतल्यांक आमकां यादनीक भावांक माद्री भयणीक आनी जायते भाशेन भावातची पोरगुटी गुरतल्यांक सो पवित्र आत्मा दी, शक्ती दी, बळ दी, ताळण्यांचेर वस्कोतायची जुयत व्हरूंक तुजे आत्म्यान भर. हे वेळार मागुया सगळ्या पिडेवंतां खातीर, पिडेन सांपडल्या खातीर. देवाचे उतोराची तान आनी भूक आमचे मदें वाडय. तुजें उतोर धाडून सगळ्या आमच्या भाव भयणांक पिकय. जायते घोराबे घोडल्यात, जायते क्रिस्ती जिवीत रेवेर बांदलेल्या भाशेन जाला. हे संवसाराचे वस्तुनीच जाला. दुनिया खोडपार बांदूंक तूं तें खोडप, तुजेर आमचो भावात तिराय. सगळ्या आमच्या पिडेवंत भावा भयणांक पाव. हे वेळार ऑपरेशन चालू आसा. कोणाचो प्रेशर, डायबिटीस, किडनी स्टोन, गॉल ब्लॅडर स्टोन, ल्युकेमिया, बोन कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर, ब्लड कॅन्सर, ब्रेन ट्युमर जाल्लो आसा, कोवीड जाल्ले आसा, अपघात, एक्सिडेंट जाल्ले आसात. जिवितांत सगळें सांडलां म्हूण निराशेपण, डेटॉल, रेटॉल, पेट्रोल खावन जीव सोंपूंक सोदतात. सर्वीस मागतात. दुनिया आमच्या सरकाराचे आशिर्वाद घाल. एक एकट्यान जबाबदारीन आपलो वावर करूंक दर एका नागरिकाक, सरकारी ऑफिसरांक कुरपेन बोर. बाबातान तुमी कितें मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमी बापा लागीं मागच्या तितलें देव तुमकां दितलो. हे वेळार ही सगळी मागणी, ही गोरसू दुनिया मुखार दवरिया. माग तुजेच खातीर, बाबातीचे देणे माग. आनी सगळी मागणी आनी गरजो दुनियाक उबार म्हणुया. आमचे बापा, सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राय राय समका समका येवं, येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं. आमचो दिसपट्टो क्रस आमकां दी, आनी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारी आमच्या आवयक आमचे खातीर विनोदी कोर म्हूण मारेक नमान कोर म्हणुया. नमान मारे कुरपेन बरले, सर्वीस पोश वस्त्र्यामध्ये तू सदो, आनी सदो सुआपू जेसू. भगीन माये देवाचे माये, आमा बाबें खातीर विनोदी कोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.